समस्त समाज बांधवांक प्रीतीपूर्वक नमस्कार करता। एक चेडूपणा जीवन सांचेरडू एक घरकडे आवसून वयतना पोटला घालतना जेवणा म्हळ्यार हांव कसो सांगता पळय भायर घुम आयला वगी वगी जेव ना तो व्हरता म्हणटा चेडू हांग करून आयकता हांग केल्या तोंडा भितर हिरी कळ्ळें लावच्याक शीतय घालता तेंका गबा गबा गिळता कितले मुग्धत पळया कसले एक नमने मन पळया तांगेलें शुद्ध परिशुद्ध निष्कळंक कसले निर्व्याज्य जावन आशिल्लें तसले एक प्रीती तांगेली हें चेडूवाला मना भितर आसा तसली ती भावना कितली मुग्धत आनी कितली सरळत तांगेलें जिवन आसा तशें कसो नमने एक परिणाम जावचे पुरो म्हणचे खातीर एक सान एक दृश्टांत सांगून तुमगेले प्रस्तुत करचे खातीर आज उपस्थित जालेलो आसा। अजीम प्रेमजी म्हणलो तसलो एकलो व्हड एक इंडस्ट्रियलिस्टू एक पिटी तो अमेरिका वचून आसता। अमेरिकांत न्यूयॉर्क सिटी थंय एक कडेन अंगडी मेडिकल शॉपार बशिल्ले कडेन जाल्लेले आशिल्ले एक नैज घटन तुमगेले द्राक प्रस्तुत करता। ताणें सांगिल्ली आशिल्ली काणी ही कळ्ळें ते मेडिकल शॉपांत एक चिल्ली येवन आसता सानी 4-5 वर्सां भितर ती येवन घेवन कळ्ळें अंगडीच्याला सांगता कळ्ळें तिगेले एक पिगी बँक आसा तातूंत भितर थोडे दुड्डू $1 आनी थोडे सेंट्स ते पूर तातूंत घालून घेवन अंगडीच्या लागी पदे पदे निमगीत आसता कळ्ळें पळय आनी तूं म्हगेलो आन म्हणटा कळ्ळें म्हगेल चेडणाक आज वांचून येवका म्हूण जाल्यार एक पवाड जाल्यार मात्र साध्य विना मिंगड कसले रितीर ते चेडा वांचून घेवचें आमगेलें कसले ना आजचें पूर आमी कळून घेवन जालें चेडलाले कळ्ळें आरयकेक शुश्रूशेक म्हूण सांगून इतलें सकट सांगून घेवन तो अंगडीच म्हणटा चेडा कशें सांगीत $1 केलो सेंट्सान पवाड जावका म्हळ्यार मेडिकल शॉपा भितर पवाड खंय दुखून हाडलीत ताणें ती रडता तूं भोवशा पावनी म्हणल्यार लावे हो दुड्डू म्हाका गोतस म्हगेलें आनी एक पिगी बँक आसा की पळयता तांतुले दुड्ड हाड दिता जाल्यार म्हगेल्या भावाक हें अगत्य विशय कसलो म्हळ्यार तिका एक 2 वर्सां एक चेडूं आसा तिगेलो भाव आसा एंड्रू म्हण तागेलें नांव ताका ब्रेन ट्युमर बापसून पाप कश्टारी पुराय नमुन्याचें तागेलें आशिल्लें पुराय कळ्ळें सेविंग्स हें तें पुराय काण घेवन तागेलें ट्रिटमेंटाक खर्चिता खडे एक दीस डॉक्टर म्हणटा खंय चेडा वांचोवका जाल्यार एक उपाय कसा म्हळ्यार सर्जरी कॉस्टलियस्ट सर्जरी ब्रेनांत तें हाचें तुज्यान भरचें साध्य स्वे म्हूण सांगतना तेतूंत तो भारी एक दुख्खार बेजारार घेवन घरकडे बायलेले सांगतना दोगूय रडतत ते चेडलाक कळ्ळें बशील कळ्ळें त्या चेडलाले बेड्डार बसून घेवन रडत सांगतना हें मालगड भयणी आयकता 4 की 5 वर्सांची तिका भारी प्रिती तेगे चेडला वेरी कळ्ळें कसो करूं येता म्हूण तिका कळना जाल्यार तिका एक गोत तशें प्रती दिवस बापून येवचे वेळार ती तिगेले कळ्ळें फ्लॅटा भायर येवन घेवन राबून बाल्कनी दोगून तोग पळयताली बापूसू ते एक तोग आशिल्ले तसले मेडिकल शॉपा वचून घेवन मात्र वखद घेवन येत आशिल्लो त्या दीस हाडया म्हळ्यार तागेल्या हातांत ना म्हळ्यार अप्पुठ्याक हाल जाला तो कळ्ळें ते दिवस ताणें दुख्खारी बेजारारी भायलेले येवन बसून सांगचे ताणें आनी आमगेले चेडा वांचोवका म्हणटा जाल्यार केवल पवाड मात्र तसल कसने दायनी म्हणटा जाल्यार जादू दायनी जाल्यार आमगेल्या चेडलाक आनी वांचोवचें कसने ना म्हण हें चेडूं कसो ते पळया कितले नमने एक निष्कल्मश एक निष्पापी चेडूं पळतें ह्यो आन्न कसने ना म्हूण सांगता आसा आन्न म्हाका करचें म्हूण दिलेलें आसा तांत कितली थोडो दुड्ड आसा कितलेस की गोतना कितले ताका दूद लागता तें गोतना तिका जाल्यार थंय अंगडी गेल्यार थंय एक पवाड जाता तें पवाड जालें म्हणल्यार म्हगेलो भाव व्हरता ताल्ली मागीर ती वचून घेवन थंय हें करता आसतना तें अंगडीच्याक कळ्ळें भारी बेजार जाता तेच वेळार थंय एकलो कळ्ळें आनी एक व्यक्ती येयलो आसता कळ्ळें कार्टन आर्मस्ट्रॉंग म्हणून तो डॉक्टर तो एक्चुअली न्यूरो सर्जन पुरे चेडलाले आनी ते अंगडीचेले कळ्ळें जावची हें सकयल उलवणी पळोवन घेवन ताका दोळ्या उद्दा येता रे इतलें तर एक चेडलाल मना आमी तेरा स्वय म्हणटा जाल्यार पळोवका तेन्ना तो चेडलाल हातून निमगिता तुगेलो भाव ते सांचेडू खंय आसा तुगेलो भाव म्हाका एक पिटी दाखयतोय म्हणटा खंडीत कळ्ळें तूं पवाड तूं कोण दाखयत म्हणून जाल्यार म्हाका कसलें जावका म्हाका कोठराशें म्हगेलो भाव वांचून सेफ जावन घेवन म्हगेले ओपास उरलो तशें जावका खेळत तशें जावका ताणें तें मात्र म्हगेलो उद्देश म्हणटा जायत म्हणटा आपण व्हरता दोनी माळयेरी हांगेले घर कडेन पळयल्यार कसो पळोवचें तें घर तूं चेडू पाप कळ्ळें आनी आतां ताका चैतनी ना कळ्ळें दुखी सैसूच्या जायना तें चेडू न्हिदलेलें आसा आवस बापूसू तागेले बगलेन बसून घेवन रडता आसा ती हाड डॉक्टर निमगेल कुठले तांणी सांगता ती अशी पळय तागेले स्कॅन रिपोर्टू एक्सरे रिपोर्टू पुरा दाखयता ती हाजे बायन कसो न्ही करूं आमगेले ताकत ना
आनी कसं 7 दीस म्हणून ते पवाड जाल्यार मात्र 7 दीस म्हणून तांकां कळटा हो ह्या सांजेरडांनी निमगेलें आंगडी तें पिगी बँक खाल करून निमगेलें कसल खातीर पवाड म्हणून सांगितलें म्हळ्यार हें तें पवाड कुडले तो कसो सांगता म्हळ्यार येता भायर सरा आतांच्या भायर सरा म्हणून ते चेरडाक हावस बापसूक हे हॉट चेरडाक तागेले कारार घेता आनी शिदा तागेले हॉस्पिटला आपण व्हरता तो थंय सर्जरी करता सुमार 5.5 घंटे चिल्लर सर्जरी जावन न्हू चेरडू सौकी जावन घेवन तागेलें ऑपरेशन सक्सेसफूल जाता अरे डिस्चार्ज जावचे थोडे दिवस वता त्यामुळे तें व्हड नमुन्याचें एक ऑपरेशन कळ्ळें 1 म्हयनो जाले नंतर अजीम प्रेमजी थंय आसा कळ्ळें एक दिवस तो वता त्या अंगडीच्या वचून मेडिकल शॉपाचेर निमगिता ते दीस पळय एक पवाड म्हणून सांगून एक सांज चेरडा निमगेलें तें चेरडालें कसो जाली वेवस्था म्हाका ना ते चेरडाक ते कार्ल्टन म्हळ्यार डॉक्टरान वचून घेवन ऑपरेशन करून घेवन सक्सेसफूल जाला काल 1 म्हयने नंतर कळ्ळें काल की डिस्चार्ज जावन ते चेरडा हाडा माळयेर वचून घेवन पळय तेचे व्हड चेरडाले खुश पळय ती कितली म्हूण सांगू न्हू म्हूण तेन्ना प्रेमजी अजीम प्रेमजी भारी खुश जाता पळोवं का म्हूण सांग तोच वयर वत गे वयर वचून पळयल्यार रे ते सांज चेरडाक आक्का तिक्क म्हणून दिलें आशिल्लें खाणां तुगून एक कुडको काणगें तागेल्या तोंडां घालून तें खाता तागेल्या तोंडां दुखून भायर पडलेलें आशिल्लें एक कुडको तें काणगेन आपण खाता म्हगेलो भाव वांचून आयिल्लो म्हाका दिलेलें आशिल्लें कळ्ळें आपल्या तोंडां तागेल्या तोंडां घालून घेवन सांज चेरडान खाता तोडेन भायर पडता तें काणगेन आपण खाता खंयची म्हळ्यार एक परिशुद्ध मन पळया ती कळ्ळें प्रेम अजीम प्रेमजी सांगता म्हाका दोळ्या उदक आयलें म्हळ्यार तेन्ना तक्षण तो कसो करता म्हळ्यार रे ताणें काम तार कळून घेतलां कळ्ळें तागेलें कसो खंयची कंपनीन काम गेलें विंगडे कंपनी भितर काम घेवन दिवन तागेल्या घरा भितर कसो दावका आशिल्ली वेवस्था तक्क म्हणटा कसो कळून घेतलां ताणें तें पुराय वॅल्युएबल्स हें की सगळें विकून घेवन ते चेरडालो हाजी खातीर ट्रिटमेंटाक तें पुराय ओपास तांकां हें करून दिन घेवन येता कळ्ळें तेच वेळार तो डॉक्टर येता त्या घरान कळ्ळें डॉक्टराले वचून घेवन ती सुरये तें चेरडू कितले प्रामाणीक पळया ते चेरडाली निमगीत घेवन डॉक्टरा म्हगेले आशिल्ली $1 आनी केलो सेंट्स मात्र दुड्ड कळ्ळें तुगेलें ऑपरेशन तूं कितले खर्च येयला की म्हाका वतना कळ्ळें म्हगेलें आनी एक पिगी बँक सोदिलें तातूंत तुका आयना आशिल्ली रेश म्हगेली आनी म्हगेले बाबाक तुवें चंदू करून घेवन ट्रिटमेंट करून घेवन ताका आरोग्य येवन तूं कोण दिला न्हय घे म्हगेलें पिगी बँक तुका म्हूण सांगतना तो डॉक्टर सांगता की तुजो जसो एक चेरडाक इतले मुग्धते इतली सरळते कळ्ळें ह्या टायमार आशिल्ली तुगेले एक चेरडाक म्हगेल्या पेटयलें देवान पेटयलेलें आसा पळय ताचे खातीर कळ्ळें असो $1 कितले तूं दिल्यार आसा पळय म्हाका नाका मा तुगेलें गे आसूं शाश्वत आमी ही म्हळ्यार प्रिती कळ्ळें तुगेलें तें हें आसा पळय सरळते मुग्धते हें केदारनाथय अशींच आसो म्हूण सांगता अरे आजी परिस्थिती कशी राबली म्हळ्यार आमी पुराय प्रौढ बेळवल्यांत ज्ञान आसा आमकां विचार आसत आमगेलें दुड्ड आसत आमगेलें शक्ती आसत हे हांतू भितर आमी हे पुराय गूण कळवून घेतले बहुशः आमगेल्या हांतू भितर एक चेरडाल्या वरीची मन परिशुद्ध अंतकरण निष्कल्मश जावन आशिल्लें तसलें एक प्रेम आसवय म्हणटा जाल्यार रे कळ्ळें मागीर लव इज गॉड प्यूर परिपूर्ण जावन आशिल्लें प्रेम म्हळें आशिल्लें परमात्मा जाल्यार तसलें तें परमात्मान अस्तित्व आस कोरकावय म्हणटा जाल्यार प्रत्येकान मन त्या रुपारी परिवर्तन जाल्यार एक चेरडा वरी आमी आशिल्ले वय म्हणटा जाल्यार आमी कळ्ळें कितलेय आमी प्रौढ जावन आसा पुरोती जाल्यार आमगेल्या आचरणेंतू विचारांतू आमी करता तसले वेवहारांतू त्या नमुने परिशुद्धता आमी दवरून घेतली तर जाल्यार बहुशाय समाजांत वपास सामरस्य ते दिवचे कश्ट जायचे ना म्हणचे म्हगेलें एक अभिप्राय चिंतन करा पुरायजनी मंथन करा हीच म्हगेली एक मनवी